काणकोणचो राजा जर बरो उरलो जाल्यार खंय प्रजा खूश जातली अशें म्हूण खूब लोकांचें इंटेंशन आशिल्लें। पूण कांय राजा जे आसात तो आपल्यालो संवसार, आपल्याली भुरग्यां, आपल्यालो बँक बॅलन्स वाडोवपा खातीर जेन्ना झडटा तेन्ना प्रजेचे बेहाल जातात। एक वेळार राजा जेवन जाल्यार जाता, पूण प्रजा जी आसा ती जेवन खूश उरपा जाय अशें पयलींचे राजा म्हणटाले आनी ते तशेंच करताले। पूण आयज काणकोण जे आसा, काणकोण राम भरोसे जाल्ले आसा आनी काणकोणाक जे हेल्थ सेंटर आसा तांचे क्वॉर्टर्स आसात हेल्थाचे, त्या क्वॉर्टर्साक जर तुमी पळयत जाल्यार भूत बंगले सुद्दां बरे उरतात, ताज्या पाश्ट परिस्थिती हांगा जाल्या। खरें म्हणटा जाल्यार डॉक्टर, इंजिनियर्स किंवा बाकीचे हायस्ट पोस्ट आसतात ते लोक जे येतात ते लटर फटर येनात, ते बरे पयशेकार घरांतले येतात, जे बंगल्यान रावपी, जे हायफाय लोक आसात, व्हडली व्हडली गाडी घेवन भोंवपी, हेच ह्या पोस्टाचेर चड अशे येतात। आनीक भुरगेपणांतल्यान VIP जगिल्ले जे लोक आसतात ते बेश्ट्या मेट्ट्या घरांनी किंवा क्वॉर्टर्सांनी रावनात, पूण आमचे सारके गरीब लोक उरतात ते खंयी रावन एडजस्ट करतात। काणकोणा एक हॉस्पिटल आसा, पूण लोकांक सेवा सारकी मेळना। कित्याक लागून सेवा सारकी मेळना हाजे खातीर आमी आयज मुद्दम काणकोणाक आयले आनी मुद्दम जे गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसात त्या क्वॉर्टर्सांत भेट दिली जाल्यार हांगा कुत्रे, गोरवां किंवा बाकी जनावरां लावपाच्या लायकीचे हे क्वॉर्टर्स नात। ताका लागून मॅक्झिमम जे डॉक्टर्स काणकोणा येतात ते काणकोणाक रावपाक सोदनात, कारण ड्युटी करतरी कोणी मनीस जावं, तो दोतोर जावं जाल्यार पेशंट जावं कोणी जावं, ताका एक रेस्ट घेवपाची खूब गरज आसता। पूण हांगा रेस्ट घेवपाची परिस्थिती सोड, हांगा तुका टॉयलेटी सुद्दां जालें आनी सामकी इमर्जन्सी आनी जर हांगा येत ते आपुणूच पोटान सुकतलें पूण तुका टॉयलेट जावचें ना, अशी हांगा परिस्थिती आसा। आयज काणकोणाक व्हडलो व्हडलो डेवलप जाला, आमी सुंदर काणकोण केलां, बरें काणकोण केलां अशें म्हूण सांगतात आनी खुबशे रिपोर्टरांचेर आरोपय करतात की तुमी जें डेवलप जालें तें दाखयनात, जें वायट जालें तें दाखयता म्हूण। आयज काल परिस्थिती कितें जाल्या की पॉलिटिशियन जावं आनी कोणी आपुणें वायट केलें कोण सांगना आनी वायट केलें तें दाखयना, फक्त बरें केलें तें दाखयता। आनी ताका लागून जें वायट घडटा, जें वायट चल्लां, जें वायट परिस्थिती आसा ती रिपोर्टरांक दाखोवची पडटा आनी ताका लागून आयज आमी मुद्दम आयिल्ले। काणकोणाक दोतोरांचे खूब कमी आसा, तातूंत भितर फिजिशियन जो आसा तो 24/7 आसचो अशें म्हूण पब्लिकेन डिमांड केला, कारण फिजिशियन नाशिल्ल्या कारणान काणकोणाक खूब लोकांचे हाल जातात आनी ताका लागून काणकोणाक जो पेशंट येता तो काणकोणच्यान मडगांव, मडगांवच्यान GMCन आनी इतली ट्रॅव्हलिंग करतना ताका एक पाटी मरण येवंक शकता। खरें म्हणटा जाल्यार काणकोण आमची खूब डेवलप जावपाची गरज आशिल्ली, कारण तेन्नाचे आमदार श्री विजय पै खोत हाणें काणकोणाक सुसज्ज अशें एक हॉस्पिटल बांदिल्लें, पूण हॉस्पिटल बांदून सुद्दां जे काणकोणाक दोतोर येतात ते बऱ्या घराण्यांतले दोतोर आसतात, पयशेकार दोतोर आसतात आनी तांकां रावपाक काणकोणाक एक बरे क्वॉर्टर्स नाशिल्ल्या कारणान काणकोणान कोण दोतोर रावूंक सोदना। ताका लागून सरकारान जाता तितले बेगीन हांगा लक्ष घालचें आनी हे क्वॉर्टर्स जे आसात हे फुल्ल डॅमेज जाल्ले आसात, हे रिपेर जावंक शकतात, पूण रिपेर जाल्यार रिपेर करचें नाल्यार एक नवीन बरे क्वॉर्टर्स बांदून दोतोराक रावपा सारकी कितें तरी सुविधा करची। आनी दोतोरान जर हांगा जर कंटिन्यू जर 24 वरां दवरत जाल्यार आमकां मडगांव GMCन वचून हाल काडपाची गरज ना, हांगाच आमकां सगळ्यो सुविधा मेळूंक शकतात। पूण जे आमचे काणकोणचे राजा, जे काणकोणचे मेन लोक आसात, जर तांणी जर काणकोणा लक्ष घालत जाल्यार काणकोण बरें डेवलप जातलें आनी काणकोणकारांक मेळटा वचपाची गरज ना हेल्थ इश्यू खातीर अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात। त्याच बरोबर लोकांनी डिमांड केल्लें आसा की हेल्थ मिनिस्टर, गोंयचे CM हांणी ताबडतोब काणकोणाक लक्ष घालचें आनी काणकोणकारांक राहत दिवची। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।